एक जालें आज वटपौर्णिमा 29 जून म्हापसा बरी दाट कुपां दाटून आयल्यात. प्रस्न इतलोच आसा की पावस पडटलो काय ना पडटलो काय ना. सगळें वातावरण थंड आहा. वारो मातसो हालता पूण वाऱ्याचो वेगूय वाडत आसा. हें म्हज्या मशिनाचेर वाऱ्याची स्पीड आनी वाऱ्याची दिशा मेजपी सगळें आसा हांगा साहित्य. तर प्रस्न इतलोच आसा की वारो उबोवन उडयतलो पावस काय कॉपरेशन करतलो. अजून तरी एक थेंबो पडूंक ना. एक थेंबो पडल्यार 10 थेंबे पडटात, 10 थेंबे पडल्यार लाखांनी पडटात आनी पावस सुरू जाता. पूण अजून तरी एक थेंबो दिसूंक ना. वयर दिसतात ती कुपांच कुपां, कुपांच कुपां, कुपांच कुपां.